1991 वर्षा रवी नायक जेन्ना गोंयचे मुख्यमंत्री आशिल्ले तेन्ना फोंडेचें क्रांती मैदान मिलिटरी कडच्यान घेतिल्लें. पूण क्रांती मैदाना भायर आशिल्ली 3986 चौखण मिटर जागो अजूनय तांचे कडेनूच आसा. ती सुवात जाता तितले बेगीन फोंड्या नगरपालिकेन घेवची अशी मागणी फोंड्या गट काँग्रेस समितीचे अध्यक्ष अरुण गुडेकार हांणी केल्या. ह्या मैदानार साबार राष्ट्रीय आनी राजकीय म्हत्व आशिल्ल्यो कार्यावळी तशेंच भौशीक उत्सव हांगा मनयतात. जाग्याची अडचण जाल्ल्यान लोकांक गाडयो पार्क करपाक लेगीत सुवात मेळना. भौशीक सभा लेगीत बस स्थानकार घेतिल्ल्यान थंय गर्दी जाता आनी त्या वाठारांत लोकांक बरोच त्रास जाता. ही समस्या सुटावी करपाक गोंयचे आयुश मंत्री आनी राज्याचे संरक्षण मंत्री श्रीपाद नायक हांणी पावल उखलचें अशें गुडेकार हांणी पत्रकार परिशदेंत मागलें. खबर आसतली की क्रांती मैदान हे 1981 ह्या वर्सा श्री रवी नायक सीएम आसतना ताणें विशेश प्रयत्न करून मिलिटरी कडल्यान घेतिल्ले आनी तेन्ना श्री शरद पवार डिफेन्स मिनिस्टर आशिल्ले. अशी हें काम वेरी डिफिकल्ट घेवपाक म्हणून त्या सरान करून दाखयलें. तेन्ना 2530 स्क्वेर मिटर एरिया क्रांती मैदानाची मुन्सिपाल्टीक दिली आनी स्वतंत्र सैनिकाच्या नदरेन आनी गोवाच्या फ्रिडम स्ट्रगलाच्या नदरेन ती खूब इम्पोर्टंट आशिल्ली. तेन्ना डिफेन्सा कडेन आनीकूय क्रांती मैदानाच्या भायली एरिया आसा, ती आसा 3986 स्क्वेर मिटर. पूण ती 3986 पूण ती एरिया क्रांती मैदानाक जोडुना आनी मुन्सिपाल्टी कडेन देंवना. ताका लागून थंय कितेंय प्रोग्राम ऑर्गनायज करता आसतना खूब त्रास जाता. आनी हालींच ते क्रांती मैदान रिनोवेट केला. रिनोवेट करता आसतना मदीं मदीं फामे आसात, तशेंच वॉटर स्प्रिंकलर आसा, ताका लागून गाडी बी भितर घेवप डिफिकल्ट जाता. आतां थंय प्रोग्राम जातात ते 15 ऑगस्ट, 26 जानेवारी अशे डेज ऑफ नॅशनल इम्पोर्टन्स, तशेंच सार्वजनीक गणपती, क्रिसमस, नवरात्री आनी थोडी एग्जिबिशन्स अशे प्रोग्राम जातात. आतां सार्वजनीक गणपतीचें जरी एग्जाम्पल घेतलें जाल्यार 11 दीस हो गणपती चलता आनी तेन्ना सतत भितर गाडी व्हरप, ते नाटक बरीं बरीं नाटकां आसता, ऑर्केस्ट्रा आसता, नाटकांची स्टेज भितर व्हरपा जाय. ह्या वेळार सगळे प्रोब्लम जाता, भितर कांय व्हरपाक मेळना आनी केदें व्हडलें मैदान आसुनूय ताचो जाय तितलो फोंडेकारांक उपयोग जायना. तशेंच फोंड्या ही कंजेस्टेड सिटी आशिल्ल्या कारणान जाहीर मिटींग बस स्टँडार घेवची पडटा आनी थंय सगळें गर्देचें वातावरण आशिल्ल्या कारणान पब्लिकेक त्रास जाता. आनी अशे वेळार क्रांती मैदाना सारको जागो जो डिफेन्सा कडेन अजुनूय उरला 3986 स्क्वेर मिटर वो ताबडतोब गोवा गोवर्मेंटा कडेन येवचो, म्हणजेच फोंडा मुन्सिपाल्टी कडेन येवचो आनी फोंडेकारांक हाजो मोठ्या प्रमाणान यूज जावचो. आतां मनोहर पर्रीकार डिफेन्स मिनिस्टर आशिल्लो, तेज्या पयलीं ते सीएमूय आशिल्ले गोंयचे, तेन्ना लोकांची अपेक्षा वाडली की डिफेन्स मिनिस्टर येदो व्हडलो पोस्ट आसतना हें काम सहज जातलें म्हणून. पूण तांकां ह्या कामांत कांय यश मेळुना. सद्या डिफेन्स मिनिस्टराचो मिनिस्टर ऑफ स्टेट श्री श्रीपाद नायक आसा आनी फोंडा तालुक्यांतलोच ताजो बेज आशिल्ल्या कारणान श्रीपाद नायकान ह्या कामांत लक्ष घालचें आनी खास प्रयत्न करून ही जी उरल्या पडली डिफेन्सा कडेन 3986 स्क्वेर मिटर ही फोंडेकारांक मेळोवन दिवची ही आमच्या फोंडा ब्लॉक काँग्रेस कमिटी तर्फे मागणी आनी अशें निवेदन आमी श्रीपाद नायकाक ह्या दिसांनी दितले. मोठे प्रोग्राम करता आसतना भितर गाडयो कांय व्हरपाक मेळना, सगळ्यांक भायल्यांतल्यान माथ्यार मारून स्टेज भितर व्हरची पडटा आनी डिफेन्सा कडेन परमिशन घेवचें पडटा. सो एक व्हडलो हें तें ट्रबलसम काम, त्रासाचें काम आनी डिफेन्साचे सद्या थंय कडेन कोण आसता ते आपल्या कडेन कांय ऑथॉरिटी ना म्हणटा. प्रोग्राम जरी टायम प्रोग्रामाचो टायम लागीं पावलो, सगळे कलाकार आयले जाल्यार ते भितर कांय सोडिना गाडी आनी ऑथॉरिटी हेड ऑफिसा कडेन आसा अशें उलयतात ते आनी आमकां सगळे डिफेन्स लॉ लागता, बाकीच्या लागना म्हणटात. सो जातितले बेगीन ही डिफेन्सा कडल्यान घेवप
आनी डिफेन्साक सांगिल्ले रवी नायक सीएम आसतना की तुमकां कुट्टी नियर सेंट्रल स्कूल जागो दिता म्हणून. खुबसो जागो कुट्टी केंद्रीय विद्यालया कडेन आसा तो डिफेन्साक दिता आनी सबस्टिट्यूट जागो म्हणून आनी ताजे वाट्याचें हें क्रांती मैदान आमकां संपूर्ण दिया आनी तेन्ना त्या वेळार ते एग्री जाल्ले आमकां जागो दिया म्हणून. आनी अशे वेळार आतां अकस्मात मागीर ती फायल कांय फुडें मूव जावना तेका जाय तशी लिडरशिपीन साथ दिवना हें अशें कित्याक जाता तें कळना. प्रेजेंट गव्हर्मेंट फोंडा विशयी आपुलकी कित्याक दाखयना हें समजपाक कांय मार्ग ना. तेन्ना डिफेन्स मिनिस्टर ऑफ स्टेट श्री श्रीपाद नायकान ह्या प्रकरणान लक्ष घालचें आनी कुट्टीचो जागो आसा जो डिफेन्साक दिता म्हणिल्लो तो डिफेन्साक दिवचो आनी ही उरिल्ली एरिया क्रांती मैदानार सोडोवचो. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोंडें.